वाऱ्यावरती गंध पसरला नाते मनाचे, मातीमध्ये दरवळणारे हे गाव माझे. वाऱ्यावरती गंध पसरला नाते मनाचे, मातीमध्ये दरवळणारे हे गाव माझे. आज आम्ही येयल्ले आसा शेळीन. येवपाचें कारण म्हटल्यार आमचो हांगासर एक मित्र आनंद मेळयकर. तुम्ही खूप शेत पळयलां आसतलें. थोड्यांची काजींची लागवड आसता, थोड्यांची केळींची लागवड आसता, थोड्यांची आंब्याची लागवड आसता, भाताची आसता, अशे विविध लागवडी चालू आसता. पूण ह्या मनशान अशी एक लागवड सुरू केल्या की ज्या जाग्यार म्होंव तयार जाता. आनी आयज म्होंव म्हटल्यार खूब लोकांक जाय पडटा. आयुर्वेदान म्होंवाचें खूब म्हत्व आसा. आयज आमी स्पेशली ताका मेळपाकूच दिल्ले आसा की तेणे हें पालन केल्लें आसा म्होंव. ते कशें केल्लें आसा आनी म्होंवाच्या मुसांचें संगोपन कशें करपाचें आनी भितर डिफिकल्टीज किंवा कितें येता ते दाखोवपाचो आमी बारीकसो एक प्रयत्न करता. पूण आयज म्हटल्यार तो एक प्राणी मित्र. तो पयलीं रेस्क्यू स्क्वॉडान आसलो. जे सर्प आसता पळय विविध प्रकारचे, ते कोणाच्या घरान येयले किंवा आनी खंय घुसले जर जाल्यार तो तांकां धरपाक वयतालो आनी तांकां रेस्क्यू करतालो. नमस्कार आनंद बाब. थँक्यू सर. आयज आमी आनंदाकडे थोडो एक उलोवपाचो प्रयत्न करतले की तेंच्यांनी ही धडपड एक चालू आसा ती कशी आसा म्हणून. आनंद बाब, ही तुमी म्होंवाची पळय सुरवात केली ती कशी सुरवात केली आनी तुमकां खंय प्रेरणा मेळ्ळी? हे आमचो बाबा आसलो पळय, तो पयलीं करतालो पूण कमी प्रमाणात. म्हणजे तेजे अशें म्हणजे हेजेर अशें नासलें. मागीर बाबा हाडून म्होंव घरान दवरतालो. मागीर कोणाची बारशाक मागीर पुजा जाली जाल्यार तांकां म्होंव दितालो. म्हणजे कोणाक थंडी खोकली आनी मागीर हांव इल्लें इल्लें तेजी आसली. बाबा आसतना ते 40-50 वर्सां पयलींचे सुद्दां एक लाकूड आहा ते हे आहा पळय बारीक मुसाचे, ते केन्नाच वचना. ते सुद्दां अजून म्हाजे कडेन आहा. म्हटल्यार ते हांवें स्विफ्ट बी करूना, तशेंच दवरला तेजी याद अशी म्हणून. आनी कशें जाणा, लोक म्होंवाचे मूस म्हटले की भियेता. म्होंवाचे मूस आसता पळय ते खूब प्रकारचे आसता. ते तुमकां सांगपाचें आतां दाखयता हांगासर. आमच्या हांगासर गोंयान आहा पळय ती 5 तरांची म्होंवां मेळटा. 5 तरांची म्होंवां मेळटा. ते एक म्हटल्यार हे म्हणटा ते कोणगे म्हणटा ते बिल्डिंगे. आतां झाडाक म्हणूच शकना आमी, कित्याक तर बिल्डिंगांक चड लोकांक खबर आसता. बिल्डिंगांक बसता ते कोणगे म्हणून बरे मोठे आसा ते स्टींग आसलेले मूस. मागीर हे बडयाळे म्हणून पिना. मागीर सातोडे म्हणून हे आतां तुमकां पेटयेन दाखयले ते सातोडे म्हणून. मागीर सोनपोये आनी रेड्या पोये म्हणून एक 4-5 तरांची म्होंवां आमच्या आतां गोंयान आमकां मेळटा. तेज्याकूय आनीकूय भायर खंयची जात आसत खबर ना, पूण 5 तरांची म्होंवां मेळटा. तितूंतली 3 म्होंवां आहा ते स्टींग आसलेली. 3 म्होंवां आहा पळय ती तेका एक पॉयजन म्हणजे हें आसता, मातशी लागल्यार सुत्ता भितर. आनी तेजे बरोबर कांय येना. पूण हे कोणगे आहा पळय ते एक 50-40 लागले जाल्यार मनशाक म्हणजे एलर्जी बी केल्ली जाल्यार इंजर्ड जावं शकता. आनी हे आहा ते आनी तितून एक खूब बरें म्होंव म्हणून सोनपय आहा. म्हणजे आमी कशें मसाल्यान मिरयां भांगर म्हणटा पळय तशें म्होंवान भांगर म्हणून एक आहा ते सोनपय म्हणून. ते एक चमचो नाल्यार अर्दो चमचोच मेळटा, चड मेळना. ते तुमकां कशें आसता ते दाखयता. अशें आसता. तेंच्यांनी पॅक केले पळय ती तांची तांतयां. ते स्टींग नासलेले मूस म्हणजे खूब बारीक आसता. ते सोनपय म्हणून आतां तुमकां सांगप म्हटल्यार ते विकूंक बी आमी हें करिना, कित्याक ते तितून एक चमचो बी आसता. पूण आमच्या कित्याक खबर ना म्हाका कितें जाता. आमचो बाबा बी पयलीं ते म्होंव कोणूय गांवांतले येयले काय तेजे दोळ्यान घालताले. हांवूय आजून आतां घालता लोकांच्या, पूण विश्वास लोकांक आसा खबर ना आनी म्हाका हांव म्हाज्या दोळ्यान घालता. ते दोळ्यान घातल्या उपरांत कितें जाता ना, दोळ्यान धग आसता पळय गरमी आसता ती वयता. मागीर दूद बी घालता, म्हणजे भुरगे बारीक भुरग्यांक खाता ते दूदूय घालता. पूण तशें म्होंव घातल्यार दोळे आनी हे दोळे येता पळय, दोळे येता म्हणटा पळय आनी ते आमी हेतुले फार्मासींतले ट्यूब घालता पळय तशें हे म्होंव घातल्यार दोळे रोखडे क्लियर जाता. येता ते सारके जाता. म्हणजे करून पळयलां आमी, म्हणजे लोकांनी व्हरोन घातला, आमी घातला. आनी हांव आतां कोणी आमगे दोळ्यान एक तर सकाळचे 10 पयलीं आनी सांजचे 5 उपरांत अशें घालप. ते थंड वातावरण थंड जाल्या उपरांत ते दोळ्यान घालतकच दोळे खूब क्लीन जाता. म्हाज्या बी घालता हांव, म्हणजे आमचे अशे भायरसुनूय लोक येवन घालून घेवन वयता. हे सोनपय म्हणून ते म्होंव दोळ्यान घालूंक आनी तेजे मेळना चड, एक चमचो ते अर्दो चमचो मेळटा. हे पोये म्होंव आहा पळय हे रेड्या पोये. हे पळय हे नाक अशें हे करता. म्हणजे हे कित्याक करता, दुसरे मूस येवन डायरेक्ट भितर वचोंक जायना म्हणून ते इल्ले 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 हे लायता, ते मळ लायता सेक्युरिटी कशी. सिक्युरिटी कशी. आनी हे रेड्या पोये म्हणून हे मातशे मोठे आसता, म्हणजे जात एकूच.
समज कोणाक अशें दिसलें की आपण एक घराकडे म्होवाची प्रक्रिया करूया म्हणून ते करू शकता. काय एका स्टिंगलेस ते घरान आपल्या घरान सारखे खंयूय बांदूं शकता म्हणजे स्टिंग आणि एका काम ना. मेन म्हटल्यार हे आता एकदा लायले तुमी न्हू वर्सान एकदा काडटाना क्वीन सेल जावं दुसरी राणी तयार जाल्यार 2 कडे करूंक मेळटा, एकाचीच 2 करूंक मेळटा ना. 2 करूं नसली तशीच सुद्दां म्होवाचो भाग सेपरेट आसता. तुमकां आतां मागीर दाखयता. म्होव सेपरेट आसता, तेजो पिठो सेपरेट आसता, तेजी तांतयां सेपरेट आसता. म्हणजे तुमी ओपन केले जाल्यार ते म्होव तिकेच काडपाचे परत आहा तशेंच धापून दवरपाचे. म्हणजे कितकी वर्सां जाली जाल्यार ते पळना. समज व्यवसाय सुरू केला जाल्यार कितें अडचणी आसा? म्हाका तर अजून ना. हांव 10-15-20 वर्सां सुमार जाली अडचण ना. आनी आतां पयलीं तरी अशें अडचण दिसा कोण कितें म्हणत काय म्हणत. आतां एग्रीकल्चरान मूस पवन बी वयता समज आमी समज आवडून दवरले भितर ते पवन वचूं शकता. हे सध्या एकाचे 2 जाता. हे बारीक मूस भायर आहा वचना. ते पवन केन्नाच वचना. म्हणजे फक्त 2 टायम वयचो शकता ते. धुंवर लागलो जाल्यार मागीर तेतून उदक गेले जाल्यार आनी मुयो काय भितर वचना. इतके ते सील पॅक करता की तेतून मुयो एकदा सील पॅक केले काय मुयो वचोच शकना. आनी तेका सराउंडिंग एरिया कशी जायी समज फुलां जायी मातशी. म्हणजे आमचे आतां तुमकां सांग शहरी भागान हे करूं शकना. हांव फोण्या बिल्डिंगेन केल्या, मागीर माशेलान बिल्डिंगेन केल्या लोकांचे बरी खिडक्यांक भायर लावं शकता तो. म्हणजे तसो तूं म्हणजे भंय काय ना. आनी तुमकां सांगो म्हटल्यार आतां ह्यो म्हाजी म्होवां आसा माय म्हज्या माडाक तुमी पळोवंक शकता, तेका दाखोवंक शकता. माडाक म्हज्या नाल्ल कशे आहा तुमी पळया. ह्या म्होवा खातीर सगळें आहा हें. कितें खातीर म्हटलें तुमी? ही म्होवां आहा पळय ते हे आहा ते पॉल्युनेट जाता. मूस पॉल्युनेट करता म्हणजे आपले जीन्स ते ह्या पॉल्युनेट करून सगळे आतां कशें आमच्या हांगासर तशी सासवाच्यो मागीर ह्यो डाळिंबाच्यो बागो ना. भायर भायर कितें आहा गोंया भायर आमच्या डाळिंब आसता तेज्यो बागांनी ह्यो पेट्यो व्हरोन लावंक लायता. मागीर लायल्या उपरांत तांकां एके पेटी फाटल्यान 500-1000 रुपया मेळटा ते वेगळेच आनी म्होंव कलेक्ट जाता. आमच्या हितून आमकां आमचेंच हें पीक जाल्यार पुरो न्हू आमकां. बरोबर. माडाक तुमी पळोवंक शकता इतके बरे माड म्हाजे म्हाका पावता इतके माड म्हाजे 4च माड आहा. पूण म्होंव काडपाचें कशें? काडपाचे प्रक्रिया म्हणजे तुमकां आतां ओपन केले न्हू तें ओपन केलें जाल्यार भंय दिसता चावात बी म्हणून ही चाव हे स्टिंगलेस म्हणजे चावपाचें चावपाचें फक्त केसांनी भरूं शकता. आनी कांयच ना. म्हणजे कोणूय हे करूं शकता. कानान वयता म्हणून एक कॅप येता ते घातल्यार पुरो. स्टिंगलेस तेका हेच ना चावात म्हणून भंयच ना. हे आहा ते मूस आनी ते स्टिंग आसलेले ते मातशे बरो शिकलेलो ते नीट करप. तुम्ही खूप जाणांक प्रोत्साहन दिता की तुम्ही ते म्हावाच्या जो बिझनेस आसा तितून चला म्हणून. अशें कोण एक्टिव्ह जाल्या तुमचे कडेन की येवन कोणी हेल्या बी? खूब लोक येयल्या, फोण्या येयल्या, मागीर आमच्या वाळपय 5-6 जाणांनी येयल्या. वाळपय येयल्या पळय कोणी तांकां आमचे एग्रीकल्चर सबसिडी दिता. भायर आहा तांकां अजून तेंचे कोणी दिवं शकता. वाळपय आमचे पोरच्यानूच स्टार्ट केल्या तेंची. वाळपय जी म्होवां ही बारीक मुसाची करता ताका एग्रीकल्चर तुमी तांकां मेळ्ळा पयलीं नाल्यार हांव तांकां सांगता तांकां ह्या म्होवांक ते सबसिडी दिता. तुम्ही एक विचित्र प्रकारची शेती किंवा विचित्र प्रकारचे तुमचे काम चालू आसा दूध सरकारान किंवा कोणी संस्थांनी बी तुमकां कितें सत्कार बीन कितें केल्ले आसा? म्हाजो एक म्हटल्यार आतां पयलो सत्कार म्हणजे ह्यो सोसायटी आहा पळय मागीर तुमकां सर्टिफिकेट बी दाखयता. सोसायटी आहा पळय तेंच्यांनी पयलीं म्हाजो म्होवा बद्दल सत्कार केलो. एक म्हाका खूब बरें दिसलें कित्याक हांव त्या सत्काराक लागोन पयशे मेळटले अशें म्हणून काय एक मजा अशी केल्ली ती म्हाका म्हणजे केन्नाय कशें एक आहा आपणाक कितें मेळटलें हितून आशा धरून काम करूं नाका. आपणाक आतां हे केल्या उपरांत पयशे मेळटले जालें आशा धरून जेन्ना काम करना तेन्ना तुमकां खंय ना खंय फळ मेळटा. ते सोसायटीन तेंच्यांनी म्हाका सत्कार केलो. मागीर आमचे शिरोड्याचे आमदार सुभाष शिरोडकरची तेणी मागीर थंय म्हाका तेज्या हातीन म्हाका एवॉर्ड दिल्लो तो. तेणी म्हाका म्हणलें हें तूं करता जाल्यार आपल्या घरा यो म्हणून. मागीर तेका वचून एकदां मेळ्ळो हांव. तेणी म्हाका म्हाज्या कडसून 10 कॉलनी घेतल्यो आनी तेज्या 50 लोकांक हांव ट्रेनींग दिल्या. सुभाष शिरोडकरजीच्या 50 लोकांक हांव ट्रेनींग दिल्या आनी ते थंय करता. आनी तेजे म्होव बी कशें आहा म्हणजे हांव दिलें जाल्यार तांकां सोडून दिना खंयच्या कस्टमराक. तेजे केन्ना केन्ना वचोन पळयता. मागीर म्हणजे फोण्या सुद्दां दिल्या तेंची हांव चालू केन्ना केन्ना वचोन पळयता. ते फोन करता अशें जालां कितें करूंक जाय तशें हांव फाट सोडिना हे कोण करता तेंचे. आनी हे प्रत्येक मनशान करचें. घराक एक तरी आपल्या करचो म्हणजे आपणाक जाय तितकें म्होंव आपणाक मेळटलें. भिवपाचें ना. भिवपाचें कांयच ना. ह्या म्होवांक तर भिवपाचें ना. आनी एक सांगूंक सोदता की तुमी आतां आमी ना समज कोणो मेळोंक ना जाल्यार ते प्लास्टिकान ते रावंक शकता. प्लास्टिकान रावना. एक तर लाकडाचे बॉक्स करपाचे आनी बेस्ट म्हटल्यार हे मातयेची आयदनां आहा पळय आमची ती खंयूय अवेलेबल जावं शकता. एक थोडे पयशेच पडटले. हेतून सगळ्यान बरें मोल जाता. मातयेच्या हितून चलता तर सगळ्यान बरें मोल जाता. हेज्या लाकडान बांबून जाता तेज्याकूय बरें मोल. आतां हांवेन पळयलें की कितलेशे तुमचे हितून मूस आसा भितर सादारणशे वर्साक कितले तुमचे कडेन म्होंव जावंक शकता? वर्साक म्हाजी कडेन मागणी आहा पळय तेज्याकूय कमी जाता म्हाका. पूण सादारण तशें 50,000 क्रॉस जाता म्हाका. जाता. हे पळया म्होवाचें.
आता मातशें तुमकां म्हारग आसता पूण ते आनी ताका सवाय करून दिवंक शकना. म्हणजे आता पळय तुम्ही कामाकूय वयता हेंय सांबाळटा, हेंकां कितें सांबाळचें पडटा ना चड. हेका काम कांयच ना. एकदां केल्या उपरांत मत काडपाचें. तुमकां अशें दिसता की कोण नवीन शेतकरी आसा तो एक आपले समज शेत चालू आसा तेणी हें सुरू करचें काय ना? शेतकरी आहा पळय आमचे ज्यो कोणाच्यो माडयो आहा, माडी आहा, केळी आहा, मागीर माड आहा, तेणी घरा कडेन आपल्या 1-2 तरी लावचे. कित्याक तुमी आमी म्हणटा लावनासतना आमचे पिकतात म्हणटा आमी. लावनासतना पिकता वेगळे म्हणना, पूण हेच मूस खंयसर दुसरे कडेन खंय आहा ते तरी तुमचे पॉलिनेट करता. ह्या मुसा शिवार म्हणजे हे मूस जेन्ना सोंपतले डिजॉल्व जातले तेन्ना इल्लें हे सगळें सृश्टी वयतली. कित्याक मूस आहा म्हणून ही फळां फुलां पिकता म्हणून त्यो बियो खंय पडटा, मागीर सुकणीं त्यो बियो खाता, आपले विश्टेसून ती खंय तरी पडटा, पावसान उदक पडटा तेन्ना ते कोंब येवन ती झाडां जाता ऑटोमॅटिकली. तर हेका आमी वाचयले. आतां झाडां रानांक उजो पेट्टा तुमी म्हणटा, रानांक उजो पेट्टा पळय तेन्ना ही खोडां पडलेलीं आसता तेतून म्होंव आसता ते जळोन मारता. तेन्ना ते खंय पडलेले आहा जावं खंय आहा पाड जावचे ना अशें हाडून तर आमी दवरले जाल्यार ते बी वाचतले आनी फुलां फळां फुलतलीं आनी ते वाचले म्हणून आमी सगळे मनीस जीव सृश्टी आहा ती वाचतली. आनी एक तुमकां लास्ट प्रश्न विचारूंक सोदता. तुमी रेस्क्यू स्क्वॉडान आसले, तुमी एक प्राणी मित्र तशेंच तुमी सर्प मित्रूय बीन. म्हाका प्रत्येक कडेन तुमी वचून धांवताले कोणाच्या घरान समज आनी घुसलो. अजूनय वयता. अजून तुमचें ते काम चालू आसा की बंद जाला? अजून काम चालू आहा. राती सुद्दां एक कोपऱ्यार धरला ते सोड आनी ते लागून म्हाका गोवा सरकारान ऑल गोवा रेस्क्युअर बरो रेस्क्यू म्हणून एवॉर्डूय दिला. सोरोप मुद्दम येवन चावता काय सरत तांकां त्रास जाला जाल्यार चावता? सोरोप हो कित्याक लोक दिसलो की वचून मारता सोरपाक. मारू कितें नाका. सांगूंक सोदता तुमी? सोरोप म्हणजे सोरोपूच न्हू कोणूय मुद्दम चावना. एक सोरपाक कान नासता आनी तुमकां सांगोंक कान नासता आनी सांगोंक तांकां म्हणजे दुखलतलो बितलो हात पांयूय नासता. आमी पांय पडलो उपरांत ताका एकूच हात तेजो म्हणजे तोंड ताका लास्ट चावचेच बरोबर. पडटा. ते पांय पडलोच जाल्यार चावता, मुद्दम धांवन येवन चावना. म्हणजे तो मरोंक जाय म्हणून चावना? ना ना तेजे पांय पडलो मागीर ताका भंय तो बी आमकां भियेतात तेन्ना भंयान तो चावोंक शकता कोणाक. हे पळय हेवटेसून म्होंव आहा, मूस यो वच करता हांगासून हे पळय ते अशें ते मूस भायर सरता. तशी लाकडां हाडप ती फोडप आनी मागीर हेतून घालप म्हणजे काडपाक बरी पडटा. आनंद मेळेकरान आमकां एक सुंदर अशी थोडक्यान आमकां म्हायती दिली. असोच तुमचो बारीकसो एक कुटीर उद्योग वा एक धंदो चालू आसा तेजो भरभराट जावचें आनी तुमचें आयुश्य बरें सुखी जावचें.